मोगाच्यानो आता आमी शिंपेंतली मोतयां आयकुया। अमेरिकेंतलो एकलो प्रोफेसर आपले घरकान्नी आनी फामिली बरोबर फिलिपीन देशांत शिकोवपी म्हूण काम करूंक गेलो आनी एका दोंगराळ वाठारांत ती रावताली। त्या दोंगराळ वाठारांत इगोरोत नांवाचे आदिवासी लोक आसले, एकदम सादे लोक। शाराचो तांचेर कांयच प्रभाव पडलेलो ना। आतां तो दोंगराळ भाग जाल्ल्यान तांकां तांच्या गांवांक वचूंक मातशे त्रास जाताले। तेन्ना ह्या प्रोफेसरान तांकां सुचयलें, आमी वचूंक एक मातसो रस्तो करुया, वाट करुया। अशें ते सगळे मेळून काम करताले। रस्तो आदिवासी लोक आनी तांचे बरोबर हो प्रोफेसर आनी ताचे घरकान्न सगळीं काम करतालीं। सगळें हातान करचें पडटा। व्हडलीं व्हडलीं खडपां ती पयलीं फुटोवची पडटात, मागीर तांकां ते व्हरपाक ते ट्रक बीक तसलें कांय ना। सगळें हातान ती काडून कुशीन व्हरूंक जाय, ताचे कुडके करूंक जाय, मागीर रस्त्याक घालूंक जाय। हे सगळो वावर हातान जातालो। एक दीस प्रोफेसर त्या गांवांतावन शाराक गेलो। कसो गेलो? त्या वेळार थंय वचपाक आतांच्या भशेन गाडयो बी कांय ना त्या गांवांत। आपल्या घोड्यार बसून तो गेलो आनी थंय शारांत ताणें पळयलें एक कडेन एका चाकाच्यो गाडयो, ताका आमी इंग्लिशीन व्हील बॅरो म्हणटात, त्यो ताका दिसल्यो। हो, ह्यो आमकां उपकारतात फातर भितर व्हरपाक, एके कडेन दुसरे कडेन व्हरूंक आमकां उपकारतल्यो। ताणें कांय एका चाकाच्यो गाडयो मोलाक घेतल्यो आनी एक ट्रकांत घाल्यो आनी ते ट्रक घेवन तो आयलो दोंगराळ सुवातेर। थंय येवन व्हील बॅरो सगळे सकयल दवरले आनी त्या सुपरवायझराक ताणें म्हणलें, हांव येतां आनी पाटी येतच कितें करचें तें पळयतां म्हणालो। आनी परत्यान रिकामें जाल्लें ट्रक घेवन शाराक गेलो। ट्रक ताणें ते फाटीं दिलें, ते कितें पयशे फारीक करचे सगळे केले आनी आपल्या घोड्यार बसून तो परत्यान ह्या दोंगराळ वाठाराक आयलो। येताना तो कितें पळयता पळोवन ताका इतलो हांसो आयलो, हांसून हांसून ताचें पोट दुखपाक लागलें। कित्याक ताका हांसपाक आयलें? हो सादो आदिवासी लोक त्या व्हील बॅरोन सगळे खडपांचे कुडके घालून आपल्या खांदार व्हांवयतात। व्हील बॅरो आसता असो धुकलपाक, लोटपाक, पूण तसो वापरपाक जाय तें तांकां खबरच ना। तांकां कितें दिसलें, हा प्रोफेसरान आतां व्हडलें आयदाण हाडलें। पयलीं आमचे कडेन धाकटें आसलें, आतां व्हडलें आसलें म्हणटात आनी चड फातर घालपाक जाता। पूण ताणें व्हील बॅरो आपल्या खांद्यार दवरून एके कडेन आनीक कडेन ते व्हरताले। मागीर तांकां प्रोफेसरान सगळें समजोवन शिकयलें आनी मागीर तांणी व्हील बॅरो वापरूंक सुरवात केली। ती गजाल वेगळीच। आमच्याय जिवितांत केन्ना केन्ना आमी अशें करता। आमकां कांय गजाली कळनात तेन्ना आमी त्यो आमचे पद्दतीन चिंतता, आमचे पद्दतीन तें करूंक लागता। खरें म्हणजे ताची पद्दत वेगळीच आसता, पूण आमकां ती खबर ना। आमकां आमचीच पद्दत खबर आसा। आतां दर एकल्याक पळया, आतां जेवणाची गजाल घेवया। नुस्त्याचें हुमण म्हणा, कडी म्हणा, आमकां घरांत एके पद्दतीन करून दिल्लें आसा, आमकां ती बरी लागता। दुसऱ्यांची केन्ना केन्ना बरी लागता, केन्ना केन्ना बरी लागना। कित्याक आमकां दिसता ते नुस्त्याची हुमण वा नुस्त्याची कडी अशीच करूंक जाय, कित्याक म्हजी आवय अशी करता, ती अशीच करूंक जाय। कित्याक दर एकलो आपापल्या गांवा प्रमाणें, आपापल्या रुची प्रमाणें वेगवेगळे प्रकार करूं शकता न्ही। पूण आमकां ती खबर आसतना देखून आमी म्हणटा ती अशीच जावंक जाय, तें तशेंच जावंक जाय। हाका लागून कितें जाता,
आमी नवें शिकूंक विसरता. कित्याक कित्याक नवें शिकुया? आसा न्ही, आनी नवें कित्याक जाय, तें कित्याक जाय? पळय, तशें जर जेन्ना आमी चिंतता, आमच्या जिवितांत आमी चड फुडें वचना. जिवितांत वाडावळ, प्रोग्रेस सदां शिकपांतल्यान, दुसऱ्यांचें पळोवन, दुसऱ्यांचें आयकून आनी प्रयोग करून, म्हणजे एक्सपेरिमेंट करूनच जाता न्ही. दर एका मळाचेर तुमी खंयचें एक मळ तुमी आतां घेया, कितलो बदल आयिल्लो आसा. आतां कंप्युटरच घेया. पयलो जेन्ना कंप्युटर आयलो, तो कंप्युटर दवरपाक व्हडलो क्वार्त जाय पडटालो, कूड. मागीर कंप्युटर ल्हान जालें. जेन्ना हांवें कंप्युटर वापरूंक सुरवात केलें तेन्ना कंप्युटराक फ्लॉपी डिस्क म्हूण आसताली, ती घालूंक जाय. मागीर प्रॉपर डिस्क म्हळ्यार आतां DVD कशी आसता, VCD तसले आयले. आतां ते कोण वापरता? आतां पेन ड्रायव्ह आयला. आतां कंप्युटर जालें, आतां लॅपटॉप आयला, आतां मोबायलूय आसा. मोबायलाचेरूय तुज्यान सगळें टायप मारूंक जाता. पण कितलो एक बदल जाल्लो आसा जिवितांत. आनी हो बदल आमी आपणायता न्ही. मोबायलूच घेतलो जाल्यार मोबायलांत कितलो बदल जाल्लो आसा. नवे नवे प्रकारचे मोबायल येतात, तातूंत दुसरे दुसरे फिचर आसतात. थोड्यांक ते गरजेचे आसतात, थोड्यांक गरजेचे न्ही, पूण दुसऱ्यांक दाखोवंक म्हणून एक मोबायल घेतात. कितेंय जावं, जिवितांत बदल खूब गरजेचो. आनी तो जिविताचो भाग. आतां आमची कूडच घेवया. जेन्ना आमी ल्हान आसल्या आमचें रूप एका प्रकार आसलें. मागीर आमी वाडत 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 गेल्या व्हड. जर आमचे लागीं आमच्या भुरगेपणा पासून काडलेले जर फोटो आसात आनी ते जर आमी पळयले, आमकां आमचीच वळख मेळची ना. कित्याक आमचें रूप बदलता. कित्याक आमच्या भितर जे कण आसात, सेल्स आसात, ते बदलतात. देखून आमचें रूप बदलता. तर जिवितांत, आमच्या स्वताच्या जिवितांत इतलो बदल जाता, तर भायर कित्याक बदल जावचो ना? जाता. जो बदल बऱ्याक जाता तो आमी मानून घेवंक जाय. आनी तो जसो बदल जाता ते परिस्थिती प्रमाणे आमी फुडें वचचें पडटा. देखून जिवितांत बदल आपणावपी आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.